एकटे घर सुकोरिना ट्रावासो हेजो मर्डर काल फ्रायडेक रातचो जाल्लो आनी तेजे चलयेन पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्ली काल धांक सुमार पुलिसांक कितें आपल्या आवयलो मर्डर जालो म्हणून. पुलिसान इन्वेस्टिगेशन जेन्ना केलें तेन्ना हांगा कळोन येयलें कितें, हांगा झाडां आसात तीं झाडां कट करून उडयल्यात. कोणी कट करून उडयल्यात तें कोणाक खबर ना. पुलीस इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. हेज्या पयलीं हांगाच एक करमली शोभा करमली हेजो मर्डर जाल्लो. तेजे मर्डराचें इन्वेस्टिगेशन कोणें कांयच केलें ना. आजून पर्यंत कांयच जालेलेंच ना. पर एक आनी एक मर्डर जालो ते लोकांनी दाखोवन दितकीर पुलिसां कळ्ळें तें मर्डर जालो कोणें केलो तो मर्डर म्हणून. पूण खरेंच पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करपाची गरज आसा. त्या पुलीस कुडचड्यार अशी निर्माण जाली आसा, एक भंय निर्माण जाली आसा. कोण दिसा दोळ्या येता, खून करता, कोणाकूय मर्डर उडयता. पूण पुलिसांक कोण कोण मर्डर केलो कोण मनीस आजून पर्यंत मेळना. पूण लोकांची भंय आसा, ही भंय काडून उडोवपाक जाल्यार कुडचड्यार एक इन्वेस्टिगेशन बरें पुलिसान जावपाक जाय. कुडचडेच्यान मयूर नायक पुटेन मिडिया खातीर.